नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमुगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. गोंयांत क्लब धोरणाचे औपचारीक ना तरी लेगीत बार आनी रेस्टॉरंट परवान्या खाला राज्यभर जायते क्लब चलतात असो आरोप दिलायला लोबोन केला. मडगांवांत एसआयआर प्रक्रिया सामकी मंद आशिल्ल्यान मतदारांनी नाराजगी उक्तायली. 16 तारीख पर्यंत आसलेली तारीख वाडोवन दिवची अशें लोकांनी मागला. तिसरो जिल्लो आनी नव्या नोकऱ्यांच्यो संदी दाखोवपाचे उतर दाखोवन येवपी वेंचणुकेंत लढो दिवपाची येवजण सरकारान आंखल्या असो आरोप एल्विस गोमसान केला. आनी आतां खबरो विस्तारान. गोंयांत सध्या क्लब धोरणाचे औपचारीक ना तरी लेगीत बार आनी रेस्टॉरंट परवान्या खाला राज्यभर जायते क्लब चलतात असो आरोप शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबोन केला. समर्पीत क्लब धोरणाची बेगोबेग गरज आसा जी मुख्यमंत्र्यान बेगीन सुरू करतले अशें आश्वासन दिलां अशें डिलायलान सांगलें. हडफडेच्या सरपंचान नायट क्लब चलोवपाक परवानगी दिवपा वांगडाच बार आनी रेस्टॉरंट परवाने जारी केल्ल्याचो आरोप केलो. गोंयांत क्लब पॉलिसी नासतनाय कोणीय नायट क्लबाचो परवानो कसो दितलो असो प्रश्न तिणें काडलो. बर्ज उज्याच्या दुख्खाक सरपंच तितलोच जापसालदार आसा अशें तिणें म्हटलें. बर्ज इन्सिडंटाची कमिटीन रिपोर्ट भायर काडला आनी सगळी जी आसा ती पंचायत रिस्पॉन्सिबल म्हणून सांगता. सो आर यू ओके विथ दॅट? तुमकां दिसता की पंचायत रिस्पॉन्सिबल? पंचायत सरपंच had issued a bar and restaurant license along with club. पळय आमच्या गोंया अजुनूय क्लब पॉलिसीच ना आनी नायट क्लब म्हणून हे कशें दिले, ट्रेड एंड एस्टॅब्लिशमेंट लायसन्स कशें दिले. एकट्याय सरपंचान बार एंड सगळे सरपंचांनी बार एंड रेस्टॉरंट म्हणून लायसन्स दिवंक जाता, पूण ताका नायट क्लब म्हणून एड करपाक सरपंचा कडेन येत ना, पावरूच ना. देर इज नो क्लॉज where we सरपंच or secretary can give night club policy आणि नायट क्लब ट्रेड एंड लायसन्स. सो मागीर हे घेवन ते कोण चलोवपी असतात, ते क्लब चलोवपी असतात, ते मागीर दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी वयतात. दे फर्स्ट टेक द लायसन्सीस गिवन बाय द पंचायत and then they go to the other departments and on the basis of the licenses given by the panchayat, the other department gives them the other licenses. So पंचायत सरपंच रिस्पॉन्सिबल म्हणटा तुम्ही फुल responsible. सो जे कोस्टल बेटान जितले क्लब्स चल्ल्या ते सगळे क्लब्साचे परमिशन कोणाच कडेन एज अ क्लब म्हणून? एज अ क्लब हांव तुका सांगता, आय वॉज अ सरपंच. क्लब पॉलिसीच आमच्या गोंयांत ना. सो सगळ्यां कडेन आतां हे क्लब चलयता तितल्यां कडेन आहा फकत बार एंड रेस्टॉरंट लायसन्स आनी तेजेर क्लब चलयतात. हांव हे ऑलरेडी आमी ऑनरेबल CM कडेन रिक्वेस्ट केला ही क्लब पॉलिसी आमच्या गोंयांत हाडची आनी हे सगळे क्लब आहा तितले सारके रुला प्रमाणे चलचे म्हणून. सो हेजे मिनींग अशें जालें की जितले क्लब आतां चल्ल्या ते सगळे इल्लिगली चल्ले सगळे इल्लिगल आनी तो सगळे पंचायतीन इल्लिगली तांकां परमिशन दिल्या भशेन जालें न्हू. पंचायतींनी परमिशन दिवंक ना. तांकां बार एंड सगळ्या पंचायतीन तांकां बार एंड रेस्टॉरंट लायसन्स दिला आनी तेजेर हे सगळे क्लबवाले क्लब चलयतात. पूण ह्या पंचायतीन कितें आमच्या आरपोरा नागवा पंचायत सरपंचान बार एंड रेस्टॉरंट एंड नायट क्लब म्हणून दिल्ले आहा, विच इज रॉंग. सरपंच रोशन रेडकारा आड हांवें उलयल्लें ना आनी उलोवचोय ना. बर्ज उज्याच्या दुख्खाचो मॅजिस्ट्रेट समितीचो अहवाल अजून मेळोंक ना. अहवाल मेळ्ळ्या उपरांत आनी ताचो अभ्यास केल्या उपरांत हांव सविस्तर म्हायती दितलो. ह्या पावण्यार पंचायतीच्या कसल्याच कथीत संलग्नतायेचेर हांव टिप्पणी करपाक सोदिना, मायकल लोबोन सांगलें. सर तो रोशन रेडकर आहा पळय तेका पुलीस सोदता. सो कितें तुमकां इज कल्प्रीट इज मेन रेडकराचेर आमी कसलोच कमेंट करूंक ना, आदी करूंक ना, आजूनी फुडें जी मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरी जाली तेजेर तुमचें कितें से आहा? मॅजिस्ट्रेट इन्क्वायरीचो रिपोर्टूय आमी हय सगळ्याक जाला. ना वन्स आय गेट इट एंड आय रीड अजून मेळना. आय विल give a proper press conference No, but on that. Sir, at the same time, the report has said major lapses from the panchayat side also. No? So पंचायत फुल इन्वॉल्वमेंट हा म्हणटा तुम्ही भितर? तेज्या खातीर सगळे पुलिसीन
ती एफ आय आर जालें तेजे उपरांत तेणी एंटिसिपेटरी बेल घातली, बेल रिजेक्ट जाली. सो कोर्ट हॅज ऑल्सो सीन द पेपर. पंचायत हा म्हणटा सर तुमी इनवॉल्व भितर? मडगांवात SIR व्हेरिफिकेशन प्रक्रिया सुरू जाल्ल्यान मडगांव कलेक्टर ऑफिसांत रांग दिसली. पडताळणी प्रक्रिया गती सामकी मंद आशिल्ल्यान मतदारांनी नाराजगी उक्तायल्या. लायनीत उबे रावपी लोकांनी सांगले दुसऱ्या दिसा हाजीर रावपाक सांगपाची नोटीस फकत एक दीस आदींच दिल्ल्यान तयारी करपाक फावो तो वेळ मेळोंक ना. SIR व्हेरिफिकेशन लायन मंद गतीत चल्ल्या. थोड्याच लोकांक आपोवन ती प्रक्रिया सुरू करपाक जाय आसली. 16 तारीख पर्यंत आसलेली तारीख वाडोवन दिवची अशें लोकांनी मागला. लोक लायनीत उबे रावन वाजेल्यात. तशेंच 9 ते 12 हो वेळ दिल्लो आसा. त्या वेळान 300 लोकांचें व्हेरिफिकेशन कशें जातलें, परत फावट घालची पडटली अशें लोकांनी उलोवन दाखयलें. व्हेरिफिकेशन चालू आसा कितें जालां लोकांची गर्दी दिसता. आमी हे पयलीं बी उलयल्ले आहा कळ्ळां तुका. लोक हे भाशेन लायनी रावपाक पडले जाल्यार वाजेन वयतले समजलां तुका. आनी इतले लोकांक एक बरोबर आपोवप हें म्हाका खंय तरी सारकें दिसना. कित्याक हे व्हडले आजचे टायम आशिल्लो कितले 9 to 12. आज ऑलरेडी बार जाले. बार जावन उपरांत सुद्दां कितले क्रावड आसा पळय. सो म्हाका दिसता कमी लोकांक आपोवन आनी हे जे 16 पासून आहा पळय तें एक्सटेंशन सामकें गरजेचें. कित्याक हिंग पावल म्हणटरी मरे लोक लायनी रावतात. भितर पावल म्हणटरी तांकां सांगता एडिशनल डॉक्युमेंट कितें तरी तांकां सपोज मिसींग आहा जाल्यार परतून येवपाक पडटा. आनी हे भाशेन जालें जाल्यार लोक वाजेन वोटू नाका म्हणटाले. आमी कितें करून आमी आतां फॉलोअप करता लोकां कडेन. कितले जाण सांगता तुमगे वोटां आमकां येत नाका म्हणटा जखमार म्हणटात अशें. सो हे भाशेन जावपाक जायना. आमी मुद्दाम जावन सांगपा म्हणून हात जोडून अपील सुद्दां केल्लें आहा. आतांय करता लोकांक. इवन हियरींग आसा पळय आपयलें प्लीज एटेंड जावा. कित्याक मेन तुमचो इम्पॉर्टंट म्हणल्यार तुमी रोलार रावपाक. कित्याक आज हे भाशेन ही जी परिस्थिती केल्ली आहा ते अशें आमकां दिसता की मडगांव आनी इवन हेर कडेन जे BJPक वोट्स पडपाक शकना तांकां खंय तरी सिस्टमॅटिकली एलिमिनेट करपाचो हो प्रयत्न आमकां सामको दिसता. हो चार्ज आमचो डायरेक्ट. सगळे बाबा हो प्रोसेस घरा कडेन वचून BLO करपाक शकता. एक्झॅक्टली. सपोज डॉक्युमेंट सपोज आसात जाल्यार BLOन कलेक्ट केले जाल्यार इतली गर्दी जावपाक गरज ना न्ही. कोणा बर्थ सर्टिफिकेट दिवपाक जाय म्हणटात ते, कोणा आनी कितें लिंक मेळना म्हणटात ते. समजला. सो लिंक आतां ओल्ड 2002 रोलाचेर नांव एक मातशें रॉंग आसा आनी आतां नांव सपोज डिफरंट आहा बापयचें बी समथें लिंक आहा. त्या टायमार सर्टिफिकेट दिवपाक हांगा पळयतात. समजलें. हें खंय तरी रॉंग. पूण 3 फावटी BLO घरा येता पळय तेन्ना फर्स्ट फावटी वचून सेकंड फावटी तेणी लिस्ट मारपाक शकता. इवन ताज्यान सुद्दां घेवन येवपाक आतां 70, 65, 70 वर्सांच्या लोकांक जे बरें ना ते कशें येतले हांगा. कागाळीक जाप दितना उपजिल्लो अधिकाऱ्यान स्पश्ट केलें की सुमार 300 व्हेरिफिकेशन करपाचे आसात. ताणें सांगलें की व्हेरिफिकेशन टप्प्यान चलता. पयलीं कलेक्टर पातळीचेर, उपरांत परतून व्हेरिफिकेशन आनी सक्षम प्राधिकरण निमाणो निर्णय. उपजिल्लो अधिकाऱ्यान फुडें सांगलें की थारायल्ल्या दिसा खातीर बूथ पातळीचेर अधिकाऱ्या वरवीं विशिश्ट व्यक्तीक नोटीस जारी केल्या. आयज आमचे व्हेरिफिकेशन जे अनमॅपिंग वोटर तेंची चालू प्रोसेस चालू. ओके. सो कितें डॉक्युमेंट्स बी सबमीट करपाचे ते आहे. कितलो टायम आसतलो एका वयता? ना आयज आमचे टोटल ऑलमोस्ट 15 फायटाची थोडे वोटरमॅन हें आसा हियरींग. ऑलमोस्ट 300 सुमार वोटराची आसा व्हेरिफिकेशन. 300 सुमार. सो काय 300 नोटीस गेले तेच मनशाक माहीत कितें डॉक्युमेंट्स आपले हाडपाचे कितें तांकां ऑलरेडी BLOन तांकां ब्रीफ केल्ले आसा आनी अकॉर्डिंग ते डॉक्युमेंट्स घेवन येतात ते आमचे कडेन आमी व्हेरीफाय करता. आनी ते डॉक्युमेंट्स आमी थ्रू कलेक्टर परत व्हेरीफाय करून तेजी हे पळयतले ऑथेंटिसिटी आनी मागीर आमी डिसायड करता. मातशें लोकांक खूब वेळ अशें लायनीन रावचें पडटा भायर मातशें. ना पूण ऑलमोस्ट सगळे कडेन सेम सिच्युएशन आसता तशी येना ते. तितलेच वोटर ते आमी फिक्स केल्ले आसा. सर तुमी आतां जितके पार्ट आसा तुमी आपयला जरी आतां एक्झाम्पल मडगांव करायले डेट दिल्ली आसा हियरींग. नेक्स्ट डेट त्या डेटीचेर येवचे पडटा मदीं घेवचे ना. ना मदीं कितें जाल्यार ते सगळें मॅच जाता म्हणून आमी तांकां प्रॉपरली टायम दिल्लो आसा शेड्यूल दिल्लो. तिसरो जिल्लो आनी नव्या नोकऱ्यांच्यो संदी दाखोवपाचें उतर दाखोवन येवपी वेंचणुकेंत लढो दिवपाची येवजण सरकारान आंखल्या. नवो जिल्लो तयार जाल्ल्यान कर्मचाऱ्यां खातीर नवी भरती करची पडटली. तातूंत कलेक्टर, SP आनी हेर जायत्या नव्या पदांचो आस्पाव आसतलो. हें सगळें 27च्या इलेक्शनाची तयारी अशें एल्विसान सांगलें. फायद्याक करता अशें दिसता सरकार. तांकां एक बिल्डींग काडूंक मेळटली. मातानी सरदाना कॉम्प्लेक्स पळयला तुमी केदी व्हडली बिल्डींग ती. सो थंय तेंचें कितें आसा तें मेळटलें. मागीर तुजो एक कलेक्टर बसोवपाक मेळटलो, 2-3 एडिशनल कलेक्टर बसोवपाक मेळटले. काम व्हडलें आसचें ना. ते सुसेगाद पडून जॉब्स स्कॅम करपाक मेळटले आनी एडिशनल पोस्ट क्रिएट करपाक मेळटले. आनीक एक SP बसोवपाक मेळटलो
आनी थोडे कॉन्स्टेबल आनी मागीर PI PSI ते रिक्रूट करपाक मेळटले इन द नेम ऑफ 3rd डिस्ट्रिक्ट. सो एडमिनिस्ट्रेटिवली जे पळय फुगलां, ब्लोटींग जाला, ते आनीक फुगोवपाचो एक प्रयत्न जातलो. इतलेंच आय सी फ्रॉम दॅट एंगल. 27 इलेक्शन येता तेन्ना खंय तरी जॉब क्रिएट करून मतां एक्झॅक्टली तेंच जाता न्हू. सी फायनली एक आमीश दाखोवन की बाबा आमकां वोट घालिना जाल्यार तुमचो फायदो ना, आमकां वोट घातले जाल्यार आमी आतां तुमकां जॉब दिवंक शकतले. सो दॅट इज व्हेरी ट्रेडिशनल मेथड ऑफ एंटायसिंग द वोटर्स. तिसरो जिल्लो करून कांयच फायदो ना. सरकाराक तिसरो जिल्लो करपाक कांय ना, पूण ते चिंत्ता त्या प्रमाण 11 डिस्ट्रिक्ट जावपाक शकता. पूण हाचेर कांयच स्टडी करिनासतना, लोकां मुखार डेटा हाडिनासतना ते इतलेंच म्हणटा की काणकोण ते मडगांव हे कनेक्टिविटीचो समस्या आशिल्ल्या कारणान हो तिसरो जिल्लो करपाचें थारायलां. हें चुकीचें अशें गोमसान सांगलें. हितून कांय फायदो असो दिसना 3rd डिस्ट्रिक्ट जर केले. म्हाका दिसता आतां ते चिंतता ते भशेन आनी कांय वर्सां भितर 11 डिस्ट्रिक्ट जावंक शकता गोंयांत. 11 काय 12 तालुका, एवरी तालुका कॅन बी अ डिस्ट्रिक्ट. डिस्ट्रिक्ट करपाक सरकाराक पावर आसा अंडर द लँड रेव्हेन्यू कोड. हाचो अर्थ असो न्ही की कांय स्टडी नासतना, कांय लोकां मुखार डेटा हाडिनासतना. आतां डेटा काय आमचे कडेन कांय ना, लोकां कडेन कांय ना. आय डोंट नो वॉट डेटा दे हॅव प्रोवायडेड. इतलेंच म्हणटा ते की दीज आर फार फ्लंग तालुकाज आनी केपें वील बी द सेंटर. तुमी म्हाका आतां सांगा, केपें सावन मडगांव येवपाक कितलो टायम लागता? इफ यू सी, आय कूड अंडरस्टँड की बाबा पयस सांग्यार खंय तरी भितर कोणशाक डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर नाल्यार काणकोण ते सायडीन खंय तरी कोणशाक. जॉग्राफिकली कार्व आउट केला ते इट डजंट सर्व एनीबडी पर्पज. कनेक्टिविटी जर पळयली जाल्यार मडगांव कडेन कनेक्टिविटी सगळे कडेनच्यान आसा. सो कनेक्टिविटी इश्यू जो ताणें रेज केला दॅट इज कम्प्लिटली युजलेस असो म्हणपाचो. डिस्ट्रिक्ट केल्या उपरांत तांकां एकूच फायदो आसता सरकाराक की लेयर आफ्टर लेयर ऑफिसर्स न्यू क्रिएट करूंक शकता. की एक कलेक्टर जालो आनी तेच्या अंडर ती जशी मशिनरी आहा ती कितली. अरे तुमचे कडेन आसा तीच मशिनरी चलना, ती डेड मशिनरी जाल्ली आसा. गव्हर्नन्स म्हणटा तें दिसत ना हांगा. आनी आयच्या काळान वेन वी आर इवन टॉकिंग अबाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, की सरकार तुमचे दारी म्हणून तुम्ही व्हडलो कार्यक्रम केलो, म्हयन्याचे म्हयने क्रोर्स ऑफ रुपीज वर स्पेंड, सरकार दारान पावच ना लोकांच्या. सो यूज ऑफ इंटरनेट, यूज ऑफ इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स should have resulted in governance reaching the doorsteps of the people. तर आज एकाच जाग्यार रावन यू कॅन कंट्रोल द होल थिंग. तुमकां ते कित्याक म्हणून ते आनीक डिस्ट्रिक्ट जाय, कितें करपाक? आनीक एक जिल्हा परिशद जाय मरे तुमकां, आनी एक झेड पंचायत, आनीक 25 सिटां एड केल्ली जाय, सो दॅट यू कंट्रोल द इलेक्टोरल प्रॉस्पेक्ट्स ऑफ युअर्स, की तुमचे मागीर सगळे कडेन अशें काना कोपऱ्यान तुमचो कंट्रोल आसतलो. हाकाच लागून ते जिल्हा परिशद जाय. मागीर तुमकां एक RDA मेळटली, रुरल डेव्हलपमेंट एजन्सी सेपरेट. 15 कोटी कितें मेळटा म्हणटा, 15 कोटीक लागून एक डिस्ट्रिक्ट जाय. तुमचे इव्हेंट जर चलता सरकाराचे, एक इव्हेंट 5-5 कोटीक पडटा. सादो सुद्दां असो बेश्टो रस्त्यार कांपालार नाचता तो 5 कोटी 6 कोटीचो. सो अकॉर्डिंग टू मी हे पळय डिसिजन घेतला, दॅट इज नॉट एट ऑल हेल्पफूल टू द पीपल. आनी जर तांकां दिसता इट इज हेल्पफूल टू द पीपल, पयली डेटा हाडची मुखार, कितलें पॉप्युलेशन, कितले लोकांक हे फायद्याचें पडटलें, हाव कनेक्टिविटी वील इम्प्रूव. काणकोण जो लोलये रावता तो तुजो केपें फास्ट पावतलो काय मडगांव फास्ट पावतलो, कितें? सो हें ऑब्वियस. सो आय एम नॉट एट ऑल सबस्क्रायबिंग टू द 3rd डिस्ट्रिक्ट. ऑन द कॉन्ट्री, इंटरनेट सोल्युशन्स काडून लोकांक सगळ्यो सवलती घरा कडेन मेळपाक जाय. आतांच आमी ECIचेर उलयल्या, आतांच आमी SIRचेर उलयल्या. वी आर मेकिंग द पीपल कम इन क्यू टू प्रूव दॅट दे आर वोटर्स. घरा बसून जे काम जाता, इलेक्ट्रॉनिकली काम जाता, खंयच्याच देशान असलें जायना. आज हे गोंयांत चलता तें. 3rd डिस्ट्रिक्ट इज कम्प्लिटली इज नॉट गोइंग टू सर्व द पर्पज. मालभाटातल्या अरब साब सुन्नी जामिया मस्जिद मडगांवांतल्या मुसलमान समाजातल्या संबंधीत वांगड्यांनी शांततायेन उपोशण करपाक सुरवात केल्या. मोती डोंगराच्या असामाजीक घटनांनी इतिहासीक मशिदीच्या कार्यावळीत हस्तक्षेप केल्ल्याचो आरोप ताणें केलो. धर्मीक संस्थेची पवित्रताय तिगोवन दवरची आनी आपल्या 792 नोंदणीकृत वांगड्यांचे प्रतिनिधित्व करपी जामिया मशिदी समितीची वेंचणूक मुक्त, नितिमत्ता आनी लोकशाय पद्दतीन जावची हाचें आव्हान निदर्शकांनी गोंय सरकाराक आनी जिल्लो निबंधकाक केलां. जामा मस्जिद फोर्सफुली बाउन्सर घालून टेक ओवर केल्ली आहा.
विदाउट इलेक्शन तांच्यांनी थंय सगळे डॉक्युमेंट सबमीट केले की इलेक्शन जालें म्हणून फेक आनी फेब्रिकेटेड डॉक्युमेंट तांच्यांनी दिले खंय ऑनरेबल हायकोर्टात सुद्दां तांच्यांनी फटयले ताणें हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान ऑर्डर दिली की तुमी एप्रोचेट ऑथॉरिटीक तुमी अप्रोच करा म्हणून मागीर परत आमी सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कडेन आयले आनी थंय आमी एपील घातली थंय एपील घालून आतां जवळ जवळ 2.5 वर्सां जाले 2.5 वर्सां जाले जवळ जवळ 2.5 वर्सां थंय एपील आमगेले कितें आसा मेरीट प्रमाणे आमी सगळे डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार सुराजा कडेन दाखयल्ले आसा आमी आनी तांकां बी कळून आसलें की आमी ताका इतलेंच म्हणलें की बाबा तूं ऑर्डर दी मेरिटाचेर ऑर्डर दी आमकां मेरिटाचेर ऑर्डर दी आनी लोकांक कितें जाय तें पळय तो थंय उर्फान मुल्ला ताका वचून प्रेशरायज करता की आपले तागेले फेवरां ऑर्डर दी म्हणून असले ऑर्डर तो सांगता की जे इलेक्शन जावंकू ना इलेक्शन जालें म्हणून ताका प्रेशरायज करता कोणाक प्रेशरायज करता वो सूरज वेर्णेकाला सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट मग थंयच खंय ना कांयच जावना मागीर हेच्या पयलीं बी हांव म्हणटालो पळय तुमकां बाउन्सर आसा हे बाउन्सर खंयचे ते आज तुमकां हांव सांगता हे बाउन्सर आसा जे मोती डोंगरचो तो जलील बादशाह म्हणटा तो हो बाउन्सर हो क्रिमिनल आमगेले जामा मजीद तेणें टेक ओवर केल्ली आसा आनी हाजेर तलवारीची केस आशिल्ली हाजेर NSA एक्ट लागिल्लो आनी तुमकां उडास आसतले जेन्ना 2012 बाब मनोहर पर्रीकर थंय कॅम्पेनींग करपाक गेल्लो मोती डोंगरार ताजेर तेंच्यांनी गरम उदक मारिल्लें हाणें आनी दारां बंद केल्ली ताका कॅम्पेनींग करून दिवना आनी सकयल तेगे गाडयो आशिल्ले पळय तांगे गाडी सुद्दां तेंच्यांनी वारें सोडिल्ले असलो हो मनीस आनी त्या मनशा आज आमगेली मजीद काडून तेणें बाब दिगंबर कामताचो सपोर्टर खंय तो म्हणटा आपल्या पॉलिटिकल तो जाय पडटा कोण जाय पडटा मोती डोंगरचो तो जलील बादशाह आपला पॉलिटिकली जाय पडटा म्हणटा म्हळ्यार हांव एक सांगपाक सोदता की आतां मडगांवकारां मोती डोंगर चलयतले ते मडगांवकार पयलीं काय मोती डोंगर पयलीं व्हडलो एक प्रश्न आतां ते म्हणटा म्हाजें घर आतां म्हाजें घर तांकां दिलां तांकां फोर्स आयला ते हांगा आमकां दादागिरी करता फाटले 3 वर्सां जाले आमकां हांगा त्रास जावपाक लागला हे घेवन मागीर आमी खंय गेले CMA कडेन गेले पण CMA कडेन बी म्हाजे लेटर दिल्ले आहा CMA कडेन कित्याक हांगा कांयच जायना जाणा म्हणून लास्ट आमी CMA कडेन गेले CMA कडेन जवळ जवळ आमी 17 फाटी गेले 17 फाटी CMAच्या घरा कडेन गेले आमी सकाळी ताके सकली घरा कडेन आनी रवींद्र भवन आसता हांगा प्रोमिनंट मडगांवचे लोक घेवन आमी तेज्या मराक वयताले बाबा आमच्यार अन्याय जाल्लो आमकां न्याय दी शेवट तेणें म्हणपाक लागलो आपूण दिगंबर कामता सांगता तो तुमगेलो मॅटर रिसॉल्व करतलो मागीर बाब आमी दिगंबर कामता कडेन आयले आतां 40 फाटी हांव तेजे कडेन आयलो आनी 3 वर्सां हांव येता तेजे कडेन की बाबा आमचेर अन्याय जाल्लो आमी म्हणटा कित्याक 792 मेंबर आहा आमी आमकां जस्टीस दी म्हणून 792 मेंबराचेर अन्याय जाल्लो तूं तांकां आपय आनी एक फेअर इलेक्शन कर आनी लोकांक सगळ्या संदी मेळून दी नाजाल्यार ही प्रथा जातली तूं पॉलिटिकल प्रेशर घेतलो बाउन्सर हाडटालो आनी तुमी म्हजी टेक ओवर करतले हे जावची न्हू म्हणून आज आमी दिगंबरा कडेन कितले रिक्वेस्ट केले पूण खंयच काय जायना सगळे ऑथॉरिटी कडेन गेले पुलीस जाले कलेक्टर जाले CM जालो दिगंबर कामत जालो खंयच काय जायना शेवट आनी म्हाका कांय दिश्टी पडना ताका लागून आज हांवें डिसायड केला हांव हंगर स्ट्रायका हांगा बसतलो आतां तो थंय बशिल्लो कित्याक लागून बशिल्लो स्वताक लागून बसूना जामिया मस्जीद क्रिमिनलायजेशन जावपाक जायना म्हणून तो थंय बशिल्लो तो बशिल्लो कारण 92 मेंबर्स हांकां जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून तो बशिल्लो कारण फेर इलेक्शन जामिया मस्जिदीन जावपाक जाय म्हणून आयज गोंयच्या मुखेलमंत्रीन म्हजें घर एक स्कीम काडलेली आहा पण हांगा म्हजें घर काडून दुसऱ्याकूच दिवपाक लागला 150 वर्स पन्नी मस्जिदी 150 वर्स पन्नी मस्जिद हाका ह्या मस्जिदीक फक्त मुसलमानूच मानना हिंदू क्रिस्तांव जेन्ना ह्या रस्त्यान वतात 2 सेकंड तशें रावतात मस्जिदी मुखार ह्या मस्जिदीक इतलो रिस्पेक्ट आहा आमी कितें मागतात हांगा की मस्जिदीन क्रिमिनलायजेशन जावपाक जायना म्हणून मस्जिदीन 792 मेंबराक जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून इलेक्शन जावपाक जाय 792 म्हणून तेका खातीर तो बशिल्लो न्ही आयज ताणें पुलिसेक दिल्लें कंप्लेन कलेक्टराक दिल्लें तो सब रजिस्ट्रा कडेन केस चालू आहा इतलीं वर्सां जालीं 2 वर्सां जालीं तरी पण ताका न्याय मेळना लास्टाक एक आम मनीस ताका न्याय मेळना तो कितें करतलो तो रस्त्यार येतलो फोंड्या उपजिल्लो हॉस्पिटल फोंड्याच्या अधिकार क्षेत्रात मलेरिया आणि डेंग्यू आडोवपा खातीर वेगवेगळे जागृताय कार्यावळी सक्रियपणान घडोवन हाडटात त्या खातीर फोंड्या मतदारसंघात फाटल्या 3 वर्सांत मलेरिया दुयेंती ना अशें डॉक्टर स्मिता पारकरान सांगलें. So regarding National Vector-Borne Disease Control Program,
आमचे 2024 and 2025 लास्ट 2 years परफॉर्मन्स पळयत जाल्यार लास्ट 3 years एक्चुअली आय शुड से आमकां इंडिजिनस मलेरिया केसीस आर नील बोथ द PHCs. फोंड्या वाठारांत हाच्या पयलीं 58 दुबावीत डेंग्यू दुयेंती मेळ्ळे जाल्यार 2025 वर्सा 21 दुबावीत दुयेंती सांपडल्यात. फाटल्या 4 वर्सां सावन फोंड्या मलेरियाच्यो दुयेंती मेळोंक ना अशें भलायकी अधिकाऱ्यान पुष्टी केला. Also at PHC Ponda last year we had around 50 to 58 suspected dengue cases, but this year with a lot of work at the field level, done a source reduction drive, a lot of IEC programs, a lot of involvement of the other departments and people, we have come down to the suspected dengue cases around 21. Same with an primary health center Markey. We have last year we had a suspected case dengue cases around 16. This year we have a suspected dengue cases 14 and nil malaria indigenous cases are nil. बसके उपरांत उलयतना भलायकी अधिकारी, डॉक्टर, विद्यार्थी, अंगणवाडी शिक्षक, नोडल अधिकारी, नोडल शिक्षक हाच्या वांगडा जागृताय बसका सुरू आसात अशें तेणी फुडें सांगलें. लोकां मदीं व्यापक संपर्क सुनिश्चित करपा खातीर उपजिल्लो अधिकाऱ्या वांगडा समन्वय बसकाय घडोवन हाडटात अशें फुडें सांगलें. सो आमच्या प्रोग्रामा भितर कितें आसा की आमी वेक्टरबॉर्न डिजीज कंट्रोल करपा खातीर सगळ्या डिपार्टमेंटांक घेवन आमचे एक ब्लॉक लेवल मिटींग जाता. सो मेन डेप्युटी कलेक्टर पोंडा अलॉंग विथ द BDO, ADI, CDPO, हेल्थ ऑफिसर्स ऑफ पोंडा, शिरोडा, मडकई अँड बेतकी हे सगळे येता. प्लस आमचे नोडल ऑफिसर्स आसता, तातूंत सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आसता. रिव्ह्यू घेतलो जाता in presence of a chairperson, deputy collector of Ponda, and then we take the action plan is decided. So in combination, and the work is also at the field level and also at the periphery with including the panchayat, the BDOs, ADI, municipality, all of them have worked together for this. So I appeal to people not to store the water. Right now the cases are less. Also in future not to store the water for more than 7 days. Wherever there is a breeding sites, please inform us, or even if you can help us to find out any breeding sites. Our field workers are going there and doing the source reduction drives. We are doing the fogging whenever there are suspected cases, or suspected dengue cases or confirmed cases, then we are doing the fogging. So also we are involving the school nodal officers, nodal teachers who are been trained for this program. So they are also doing the school environment survey and they do the action taken and they send us a reply also. Also we have an Anganwadi workers who are making more awareness at the periphery. Also there are different sub-center staffs which we have under primary health center Ponda. We have 14 sub-centers, and primary health center Markei we have 4 sub-centers where we have 2 industrial estates, that is Markei and Kundai industrial estate. So our work is quite big, and we are trying to reach out the house to house survey. Whenever there are cases, we are reaching out the house to house, and we are taking the samples, blood samples for the peripheral smears to detect any malaria cases, and the screening for the malaria is already done. मडगांव पालिका बागेत आयज स्थलांतरीत दादल्यांच्या पंगडा उक्त्या सुवातेर मुत्ताना मेळिल्ल्यान राखीव पोलिसांनी ख्यास्त दिली. हो वाठार भौशीक बाग आसून लेगीत बायलां मुखार तांकां मुत्ताना धरल्या उपरांत ही कारवाय केल्या. मडगांव पालिका बागेत आयज स्थलांतरीत दादल्यांच्या पंगडाक ख्यास्त दिवपाचो एक प्रकार म्हणून पोलिसांनी गुन्यांवकारांक मांडेर बसयले. लोक बागेत वारंवार सोरो पियेतात, भौशीक सुवातेचेर मुत्तात, कांय प्रकरणांनी पिवपाची पार्टी लेगीत करतात, जाका लागून भोंवडेकारांक खास करून बायलांक असुविधा आनी लज दिसता अशी कागाळ थळाव्या लोकांनी केल्या. ओके, सो आता इंडियन पुलिसांनी ते मुद्दे जाले म्हणून धरले तांकां सारके सारकें तेजे मारपाक आशिल्लें ताका नाकड करून सोडपाक आशिल्लो रस्त्यार मय बी घालून. गार्डनान अशें करपाक झाडांना अलाउड न्हू अशें करपाचें. हाँ, ये पेशाब करने का जगह है. पेशाब किया क्यों किया? लोग इधर है ना, टॉयलेट है इधर गार्डन में, टॉयलेट है उधर, लेकिन उधर जाने के लिए तकलीफ हुआ तेरे को? तकलीफ हुआ? कहाँ का है तू? कहाँ काम इधर ही आके पेशाब करता है तुम रोज? लास्ट बार आए हैं, फर्स्ट बार, दोबारा नहीं आए. दारू पी के आया है? फर्स्ट बार. दारू पी के? किया कहाँ है? गार्डन में किया? हम लोग उधर से आए, आज 1 जनवरी है तो मतलब कि हम लोग ऐसा कर दिया तो किया किधर आप? दारू कहाँ किया? गार्डन में किया?
आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.